अब्बा हे सुब्रायक सुद्दूच खंय म्हणू पा चमकून चमकून पूर धरले म्हाका. हो सुब्राय हांगास रुक्का मागशी राबून कसो करतस हो? असो तेंका वचून उलयता. ये सुब्राया. हा होय रे मारया, एक 200 रुपये रे. अय्यो हांव उलयतसो हो वतस मो. हा होय रे, ते कसं तरी म्हळ्यार कशें सांगचें रे, 200 रुपये निमगितना म्हाका भारी हिंस जाता रे मारया. अय्यो देवा, हागेल्याक 200 रुपये काही गती ना हांवें, म्हळ्यार आमगेल वाटी दुड्डू पुरा. आ गेल्लेंच की म्हणू. अय्यो मीराल दुड्डू दिनातिल्ल आयकले. अब्बा सद्या मिगे लागीं आसा. होय रे मारया, म्हाका 200 रुपये काही कश्ट धरला. हांव व्हड घराण्याचें जाल्यार इत्तें मारया, म्हाका कश्ट येवचें नज म्हण आसवे न्ही. मिगेले दुड्डू ना म्हण न्हय, आसा मिगेले दुड्डू, आतां सद्याक मिगेले हाता दुड्डू ना रे. तूं एक 200 रुपये म्हाका दी मारया, आयल कुडले तुका वापस दिता रे. आज कसन जाल्यार दवो हागेल मागशीच वता, मिगेल दुड्डू हांव वसुली कोरून घेवन कोरून घेता. हागेल सावासू नाका म्हाका, दिल्ले दुड्डू कशी पुणी कोरून वापस घेवका हांवें. 200 रुपये कसल्याक म्हळ्यार ते कसन म्हूण गोतस रे, आमगेल गांवांतू वैकुंठण्णांनी तारक म्हणून बामूण बायल आसत रे, भारी चांग जन रे. तांकां प्रायकालांतू दुड्डू वट करचे दाय न्ही, आतां मंतर कालांतू आमगेल हातांत एक 4 कास आसका म्हूण मनांतू तशी जावन हांवें वाटीक दुड्डू दिल्ले वाडी मेळटा म्हयन म्हयन्याक म्हूण पुरा सलहे दिल्ले. तांणी कोणाकय दळटे दिनी खंय, हांव सांगलें म्हूण सांगून मिगेल उत्तर नमगून घेवन दुड्डू दिल्लींत रे. ते वाटी दुड्डू आयले आनी गोंया गेलेलीं बामूण बायलां. हांव ते दुड्डू तशीच जाग्रतीर कान दवरून घेतले रे मारया. शीची वता आसतना तुका तो शंकर माम गोतस वे, हांगाच न्हय रे तो, दुसऱ्या गांवांचो तेकडचे. हा हा ते हाडी तोग्गस पळ रे ते तग्गीन मने शंकरा म्हणतात मो. हा तो तूं दुसऱ्यांक पुरा सहाय करता, म्हाका मात्र करना म्हळ्यार कशी, म्हाका थोडे दुडवा सहाय करी, हांव कसले पुणी बिजनेस करता, तुगे नांव सांगून हांव जेवण करता म्हणलें रे. म्हाका दिना म्हणचे दाय न्ही रे, मिगेल किशेंत कितले सिल्की पुर्ती बाचून दिवन सोड रे हांवें. हा हा तो शंकर भारी चांग मनुष्य, आदनी पाय दिवन दिता त्या नंबिकेरी हांव ताका दिल्लेले, जाल्यार आतां सद्याक मिगेले दुड्डू ना रे, असेल पुरा बाचून ताका दिवन सोडलें हांवें, आतां मिगेले दुड्डू ना. वैकुंठण्णा आयला रे, तांणी गोंया दुखून केन्ना आयली की गोत ना म्हाका, आयला हांव ताका दूर दुखून पळयलें, पळयलें रे पळयनातले वरी कोण भोंवतस रे, म्हाका तोंड दाखोवचें लज्जी जाता रे मारया. एक 200 रुपये म्हाका दी रे, तुका हांव दिता, आयिल्ले कुडले तुका दुड्डू दिता हांव. वय 200 न्हय जाल्यार 1000 दिता तूं. म्हाका गोत आसा सद्याक एक 200 दी पुरो. वय रे, घरा वचका नव्हे म्हणून, घरान दुड्डू आसा आनी घरा वचून हाणू ताका दिवका नव्हे म्हणून. हा तूं कशी हे कडे येवचें आस नव्हे ताकाची. हा दायत रे दायत रे. अय्यब्बा सद्या तो आतां दुड्डू हाडून दिता वैकुंठणाक दिवका हांवें. अय्यो सुब्राया, एक 200 रुपये खातीर इतलें एच्चन करचें वे तुवें? हो वैकुंठण्णा, तूं केन्ना आयिल्लो? म्हाका तूं आयिल्लें कळ्ळें. हांव तावडीच आयिल रे, तुका आपयलें, तुका आयकलेलें ना, मागीर कळ्ळें म्हाका तूं कोणा लागीं फोनान उलयतास म्हणून, तशें जावन तुगेले मागशी आयल हांव. विशय कळ्ळें रे सुब्राया म्हाका, इतलें मात येवन करचें अगत्य आशिल्लें रे. तशें न्हय वैकुंठण्णा, तुमी दोगांना तितले मिगेले ನಂಬಿಕೆ दवर वाटीक दुड्डू दिला मळ मागीर प्रति म्हयने करेक्ट जावन वाडी तुमकां पावोवका नव्हे, हाती निमिती म्हाका कसले लाभ ना अशी आसचें पुरो, जाल्यार तुमगेले प्रिती विश्वास हे म्हाका मुख्य. आमी एक गांवांत आसले मागीर एकले एकले धांवका नव्हे, तें पयरी एकलो अर्जंट कश्ट प्रमाणलो म्हूण आशिल्ले पुरो ताका दिवन सोडले, तांतू तुगेले दुड्डूय आशिल्ले. तशी जावन हांव मिगेले गुर्ताच्या लागीं निमगीत आशिल्लो आनी एक थोड्या वेळान तो येता, ते दुड्ड घेवन तुका दिवन सोडता. अय्यो तितले अर्जंट कसं नसील रे, आमी कांय धांवन वतात वे, दोग्गे हेंची गांवांत अशी नव्हे पांय पर धांव दिवी येता सिलाबा. तूं दारल मनीशू, तुका व्यवहार ज्ञान आस जाल्यार तारक तशी वे पाप ती केन्नाय घरान तूं अशें तिका हें प्रकरण न्हय. चिक्की चडून दल कुडले आमगेल दुडवाक मोस दलकी म्हूण भित्त ती भिवची मात्र न्ही. तुका तोंडा इल्वरी सवता नुस्ती मिगेल निमित्त तूं सोव आयकूंक घेवका नव्हे ताकाची. आनीक 15 मिनिट हाण दित तो. सुब्राय माम येती. हा आयलवे मारया दी. कसं गुटगुटार उलयता ती. हा मस्त thanks रे मुकुंदा, तुगेले निमित्त भारी उपकार जाल्ले. तुका संजय दवो भाई हांव पावयता इतें. अय्यो हांतू उपकार कसो नयले, पूण म्हाका कितलो उपकार केला तुमी. हांव एक सान काम केलेलें इतलें पुरो हुगळूक हांवें हाड ना मम्मा, तुमी हगूर दिल्यार सय म्हाका. हांव आनी येता. घे वैकुंठना तुगेल दुड्डू तुका. सुब्राया ह्या पंता दुड्डू चड हाडले रे, आनी 3000 हाडला. पुडली 2000 हे 3000 आनी वयरी तीन आमकां 5000 वाडी दिवका. कडेरी मिगेल मेवणी मीरा ಗೊತ್ತಸ್ಕನ तुका, तिणेय ದುಡ್ಡು दिल्ला रे वाड्डीकोस्कर. हो ಹೊಯ್ವೆ ಮೀರಕ್ಕನೇ ದಿಲ್ಲವೆ म्हाका ಗೊತ್ತಸ್ ಮೀರಕ್ಕ म्हळ्यार उल्लो आनी परिचय ना अशी पळोवन ಗೊತ್ತಸ್. तिणें दुड्ड दिल्वे म्हाका भारी खुशी जाल्लें. आनी दुड्डू जागृती हें वड्डी दुड्डू तुगेल वण्टे तूं दवर घेवन तारकल वण्टेची तिका दी जागृती. मागीर ती म्हाका सोवात मनान तुजी दायत रे मारया तिगेल दुड्डू तिका दिता. हांव आजी खंय या ना वैकुंठना घरा वता, इतकी जोर भूक लागतस म्हाका. तूं इतलो की घरा वचवे म्हाका कळ्ळें आतां दुड्ड ना म्हणून तूं अर्जंट अर्जंट घरा वतस नव्हे. मिगेल आतां दुड्ड आसना मारया, हांव घेवन दिता. आज मिगेल एकाक वासणाले अंगडी वचून पानीपुरी मसालपुरी पुरा खावया यो. ಅಯ್ಯೋ ನಕ್ಕ ವೈಕುಂಠಣ್ಣ, ಪ್ರತಿ ಪಂತ ವಡ್ಡಿ ದುಡ್ಡು ಪುರ ಹಕ್ಕ ವತ್ತ ನಕ್ಕ ಬಾ ದವರ್ಗೆ ತೂ ಹೊಡ್ನ ಹಾಂव घरा वता. यारे मिगेल ಒಟ್ಟು हा तूं बेजार कोण घेत म्हूण जाल्यार येता हांव. आनी टूर पुरा गम्मत जाली की? वय रे पुरा गम्मत जाल्लें. हांगा राबून कसन उल्लोचे वचा तगल अंगडीक.